आईस मार्चचे 4 तारीख बागीवन कासमीर हाका भेटयला. बागीवन कासमीर जल्मलो ऑक्टोबराचे 3 तारखेर 1458 ह्या वर्सा आनी संपलो मार्चचे 4 तारखेर 1484 ह्या वर्सा. तो पोलंडाचो कुंवर आसलो. ताचो मिस्त्री जोहान्स लॉंगिनस हो एक राजदूत आसलो. 13 वर्सांचे पिरायेर कासमीर झुजांचे फौजेन भितर सरलो आनी हंगरीचो राजा जावंक सोदतालो. ताच्या देखीवंत आनी बागीवंतपणाच्या जिविताक लागून जायते लोक ताका वळखतालो. 25 वर्सांचे पिरायेर ताका बारीक जोराची पिडा जावन तो संपलो. उपरांत ताच्या सांत करणाची प्रतिक्षा फुडें वचूंक लागली आनी हे तरेन ताका 1521 वर्सा सांत म्हूण परगट केलो.